घेवया. Yes. Good evening. Today I welcome you all for this press briefing. As you are aware, the chairman and vice chairman has completed 3 years of their tenure as in Ravindra Bhavan. So today, this press briefing, chairman will convey the activities, different activities that has been undertaken by them, Ravindra Bhavan, by this meeting. So I welcome all. Good evening. Your Rasat, Vice Chancellor, Vice Chairman, sorry, of Ravindra Bhavan, Your Borkar, Member Secretary, and welcome to you all. Actually, Ravindra Bhavan Margao completes 3 years of transformative cultural service. गेली तीन वर्सां आमची committee, new committee which was formed on 3rd July 2023, आणि खुबशे which the milestone has been achieved through the wholehearted support of the staff of Ravindra Bhavan, all the committee members आणि blessings and encouragement and the trust of people of Margao, Fatorda, Navelim and Salcete, Goa. Despite occasional attempts by some few individuals to spread misinformation and negativity, unnecessary negativity, I say, the institution has continued to excel with determination. The overwhelming support received from the people of Margao, Fatorda, Navelim, South Goa, कळ्ळें? हे आमकां हे सगळें ओवरकम करून to we continue doing good things, good work, whatever was एक लोकांचें स्वप्न आशिल्लें की what Ravindra Bhavan should do, I think we have achieved most of the target. आतां आमी करता आसतना right from the day one आमी वेगवेगळे programs we had plan. So पयलो प्रोग्राम आमचो सा सुरू जालो, विकली प्रोग्राम करचे आहा, ते कितें करचे. So after the discussion with the committee, we thought divide into four, have Kavyanand, Nrityanand, Natyanand आणि Swaranand. It's about the poetic meet, it's about the dance, it's about the music and it's about the drama. So ज्या उद्देशान हे रवींद्र भवन स्थापन केल्ली, त्या उद्देशान हे आमी कार्यक्रम केले. जवळ जवळ आमी टोटल 94 प्रोग्राम्स केले आनी 672 upcoming Goan टॅलंट्साक आमी परफॉर्मिंग स्टेज दिले. We paid them some remuneration also. It was not a free program by them. So अशें करून लोकल टॅलंट्स कशें तांकां प्लॅटफॉर्म दिवचो, ही एक स्टेप आमी जी घेतिल्ली, व्हेरी सक्सेसफुली मुखार चल्ल्या. कित्याक अजून आतां आमी रिपीट करपाक सुरू करतले. So 3 years we could provide all the new artist, हांगा लोकां मुखार प्रेजेंट करपाक शकले. But second, celebrating Women's Day. Women's Day आमी गेली तीन वर्सां सेलिब्रेट करतात. तातूंत आमी गोंयचे आनी नॅशनल लेवलचे आर्टिस्ट हाडून लोकांक पळोवपाक एक संद मेळची वर्सांतल्यान एकदां म्हणून ही कंबायन प्रोग्राम आमी आठ मार्चाच्या आसपास सदांच केला. आनी तातूंत गोंयचे आमचे वर्षा उजगांवकर, सोनिया सिरसाट, लुलू फॉर्तीस, अलॉंग विथ आनंदी जोशी, वैशाली सामंत, साधना सरगम, कविता कृष्णमूर्ती आनी महालक्ष्मी अय्यर हांचे कार्यक्रम लोकांक पळोवपाक मेळ्ळे. ना, लोक हे सदांच रावतात बरे प्रोग्राम पळोवपाक मेळचे along with the Goan, and that was ही आमची मोख आशिल्ली आनी it got tremendous response. म्हणून लोक रावतात तो प्रोग्राम येतलो काय म्हणून, उनो आसा मरे, उनो आसा मरे. So this is the response what we are getting from the public. तशेंच आमी आषाढी एकादशी पयलीं सेलिब्रेट करताले, मदीं बंद पडिल्ले, that we परत स्टार्ट केले आमी. आनी तातूंत आमी अजीत परब, ऋषिकेश रानडे, शरयू दाते, राजू धुरी, अर्चना कामुलकर हांच्यो हे अभंग बी सगळे नाट्यगितां प्रेजेंट केले आषाढी एकादशी. तेय हाका खूब गर्दी जाली. म्हणजे आमच्या ऑडिटोरियमाचें काम चालू आशिल्लें, आमी म्हणलें भायर पॅसेजीन करया, तातलो थोडो लोक येतलो. पयल्यार इतली गर्दी जाल्ली, लोकांक बसपाक जागो नासलो. So this is shows, this entire thing shows people are interested in Ravindra Bhavan activities. त्यो जावपा जाय आशिल्ल्यो. कळ्ळें? मागीर लोक हे कोणी विघ्न संतोशी कितें उलयता ताजेर रावना, तांणी येवन हे पळोवचे प्रोग्राम कितें चलता आनी ताजो आनंद घेवचो. कळ्ळें? हे वायट बुद्धी खंय वतात, कळ्ळें न्ही? आमकां प्रॉब्लेम ना. सदां दिगंबर बाब सदां एक म्हणटात तेजे, दिगंबर बाब ऑलवेज I appreciate तेजे, निंदकाचे घर असावे शेजारी. कळ्ळें? पूण कितें जाता, हांव ताजे मुखार वता, निंदक हळू हळू करूनय चेंज जावपा जाय. कळ्ळें? बाबा, कितें बरें चलता तेंय पळोवपा जाय, फक्त क्रिटिसायज करीत रावचें न्ही. कळ्ळें? पूण एनवे आमकां दिगंबर बाबालो खूब सपोर्ट मेळ्ळा. फूल हार्टेडली कितें एक्टिविटी करता ताका दामूचो मेळ्ळा, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताचो मेळ्ळा, तवडकराचो मेळ्ळा, पयलींचे गावडे आयले. So we are continuously doing all this activity. म्हणजे प्रत्येक विकाक कितें ना कितें तरी हांगा आसता आनी you must have seen, हांगा लोक कंटिन्युअस येतात. हांगा आमची कॅन्टीन फॅसिलिटी आसा बरी, लोक जेवपाक येवपाक लागले आतां भायल्यान, बरें जेवण मेळटा म्हणून. So that was a condition. Goan food, गोंयच्यो वेगळी वेगळी डिशीज ती दवरच्यो आनी ती दवरता, रायट फ्रॉम पातोळ्यो, तवसळी, मागीर केन्ना केन्ना तुगे उपीट करता, दोणे करता, लॉट ऑफ थिंग्स, शेव्या खीर करता. सो आमी रंगभूमी दिनूय रिवायव केलो, परत सुरू केलो. प्रेझेंट रंगभूमी दिसा कितें कितें कार्यक्रम करपाक, तातूंत आमी गीत गायचें आनी एंड अस्मिता अशे आमी कार्यक्रम केल्ले आसात. क्रिसमस सेलिब्रेशन आमी हांगा केल्लें एक वर्स. मागीर आमी हांगा मातसो तो हें करून आमी मडगांवूय कितें करचें म्हणून अनाफोन गार्डनान आमी क्रिसमस सेलिब्रेशन सुरू केलें आनी ते इतले पॉप्युलर जाले 2 वर्साचे. सो वेरियस प्रोग्राम आमी अवधूत गुप्ते पसून हाडले ते प्रोग्राम करपाक. सो अशे अशे लोक येवन लोकांक मडगांव become a culturally vibrant area, Madgaon आनी फातोर्डा, because of these program. म्हणजे लोक ज्या कार्यक्रमाची वाट पळयता आनी लोकांक धरून हाडूना, तेंच्यानी बसून बसी धाडून ना, they came on their own हें, because that was the need of people of Margao, Fatorda, Navelim or Salcete. त्या नंतर आमी दांडिया वर्कशॉप करतात, भुरग्यांनी शिकचें तें परफॉर्म, कित्याक हांगा खुबशे दांडिया प्रोग्राम जाता ड्युरींग the Navratri. सो तांकां ट्रेनींग जावचें म्हणून तेय करतात आनी त्या दिसा, नवरात्री दिसांनी आमी दांडिया व्हडलो प्रोग्राम करतात, दांडिया शोचो त्या दिसांनी. मागीर ह्या वर्साची सगळ्यांत एक मुखेल गजाल जाली म्हणजे ती आमी naming of conference hall of Ravindra Bhavan. कळ्ळें? कॉन्फरन्स हॉल वयर आसा तो आमी लय भास्कर खाप्रुमाम पर्वतकर हांच्या नांवान, हांचें नांव त्या हॉलाक दवरिल्लें आसा. आनी ताजें खरें म्हणल्यार his a contribution is extraordinary in percussion. So तें बरें, ते तांचो फोटो आशिल्लो हांगा, पुणून तेंच्या हॉलाक नांव दिवंक नाशिल्लें. So with government support we could achieve that. रवींद्रबाब केळेकर, मनोहरराय सरदेसाय, बाकीबाब बोरकार हांचे जन्मशताब्दीच्या निमित्तान आमी कार्यक्रम सुरू केले आनी ते एवरी इयर करतात. We celebrated again three big legend of Goa आनी ऑफ सालसेत. I mention बाब पद्मभूषण, पद्मविभूषण मारियो मिरांडा, पद्मभूषण लक्ष्मण पै आनी के वैकुंठ हो सिनेमॅटोग्राफर. हातूंतले दोग जाण तर मडगांवचेच, म्हणजे लक्ष्मण पै आनी के वैकुंठ, एक घोडेवाड्या वयलो आनी एकटो ती मागीर तो मालभाटान रावता तांचें मेन घर, पूण दुसरो तर कोमांतलो. शोले, सीता और गीता, अंदाज, रमेश सिप्पी हे मुद्दाम हांगा येयल्ले, ज्यांनी के वैकुंठा बरोबर काम केलां. Information Department, Delhi, regarding organizing a national 23 year वर्साचे नॅशनल अवॉर्ड विनींग फिल्म, एक सात फिल्मां आमकां दिवची आनी ताचो आमी हांगा फेस्टिवल करपाक सोदता. तशेंच पयर बाब दिगंबर कामतीन सांगिल्ल्या प्रमाणे आमी ठरयलां की म्हयन्यांतल्यान एकदां, that is people demand, आनी जेन्ना लोकांक विचारलें, लोकांनी सगळ्यांनी उचलून धरलें की येत दाखयात. सो ओल्ड इंडियन सिनेमा आमी हांगा एवरी मंथ एक शो करतले. रेकॉर्ड टायमा भितर ऑडिटोरियम बरे तरेन कंप्लीट करून, with 7.1 sound system, with the screening facility, chairs बदलल्यो, कार्पेट बदलली, स्टेज सारकेली. आनी this is, म्हाका सांगपाक आनंद जाता, this is the best auditorium in Goa. फक्त नाटका पुरतोय न्ही, तर सिनेमा खातीरय it has become a best theatre with 7.1 sound system. म्हणजे अशी पयलीं केन्नाच जावनाशिल्ली. आमी we thank express our sincere gratitude to Digambar Kamat, Shri Ulhas Tuyenkar, Shri Alex Reginaldo Lourenco, Shri Vijay Sardesai, captain Viriato Fernandes, Shri कुस क्रूज सिल्व, Shri Ramesh Tadodkar and Shri Govind Gawde for their valuable support to various cultural initiatives. See, आमी कितें केलें की पयल्या वर्सा आमी फक्त मडगांव, फातोर्डा, नावेली पुरतेच रिस्ट्रिक्ट दवरलें की तांचे एमएलएन जर कितें प्रोग्राम सजेस्ट केलो की तांचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन करपा जाय जाल्यार वी तांणी सजेस्ट जो प्रोग्राम करता तो प्रोग्राम आमीच हें करतात आनी we pay them remuneration ते ज्यो कोण करतात. आनी ह्या वर्सा आमी we extended to Salcete म्हणून हे सगळ्यांनी आमकां रिक्वेस्ट की धाडिल्ले तांचे आमी रिक्वेस्ट कन्सिडर करून तांच्या गांवान, तांचे एरियेन हे प्रोग्राम घडोवन हाडल्या. स्प्रेडींग the Ravindra भवनचें काम हें सालसेती खातीर जावचें ही सदां मागणी आशिल्ली, बाबा रवींद्र भवन सालसेतीचें. सो तेंय आमी पूर्ण करपाक शकले बरे तरे भशेन. I thank Shri Digambar Kamat, MLA and Minister for PWD, Honorable Minister for PWD, Sri Govind Gawde, ex Art and Culture Minister, present Art and Culture Minister Ramesh Tawadkar, then Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, for providing all the support. केन्नाय आमी कितें घेवन गेले ते पट करून तातूंत इंट्रस्ट घेवन सॉल्व केल्ले आसात आनी दिगंबराच्या कामतीच्या इनिशिएटिवान आमकां ह्यो गोश्टी सगळ्यो मेळिल्ल्यो आसा to make the Margao, Fatorda or Navelim as a cultural capital of Goa, and it is a part of Salcete. I am happy to tell you. तुमचे कितें प्रश्न आसत जाल्यार तुमच्यांनी सांगपा जाता.